ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. ह्या मागण्यांत 3 भाग आसात, ते आमी म्हणना हितून करयात. पयलो भाग आमी देवाक हाजीर जाता, जो आमकां सदांच हाजीर आसा. दुसरो भाग म्हणजे आमी ताका एकवटून रावंक जाय आनी थंयसर कशे भाशेन रावंक जाय तें पवित्र पुस्तकान आमकां सांगलेलें आसा. ताचे प्रमाणे आमी ताका एकवटून रावलीं की ताचें इंतेसांव आमचें जावंक लागतलें, ताची चिंतना आमची चिंतना, ताची कर्तुबां आमची कर्तुबां. म्हणजे आत्म्या, मना आनी कुडीच्या पांवड्यार म्हणजे आख्ख्या काळजांत आमी जेजूच्या एकवटांत रावलीं की मागीर दुसरो भाग स्टार्ट जाता. दुसरो भाग जावन आसा ताच्या जिवितांतली एक घडीत, एक घडणी. तर आयच्या वाचपांत जें निवडलेलें आसा तातूंत आमकां पयले सुवातेर वाचून ताका हाजीर जावया. दुसरें म्हणजे थंयसर आमी हाजीर जावया, आमी तातूंत आसात त्या संदर्भांत आनी आमकांय तो अणभव मेळटा. म्हणजे कितें, ही कृपा मागूंक जाय की जेजू जो आमकां आपलें जिवीत दाखयता ताची खोलायेन समजणी ताच्या जिविताची. म्हणजे कितें, ताचो मोग हे परी करच्याक आनी ताचो लागशिल्ल्यान पाटलाव करच्याक. हो जालो दुसरो भाग. तिसऱ्या भागांत आमी पवित्र भोजवण घेवया आनी त्या वेळार आमी ताका हाजीर जावया. तेंच घडणी आमी पयले सुवातेर पळोवया सगळें कितें जालां तें. दुसरे सुवातेर म्हणजे आयकोया आनी तिसरे सुवातेर आमी तो कितें करता ताचेर आमचें ध्यान मन लावया. आनी ताचेर ध्यान मन लायलें की ना मागीर कितें जाता, आमी ताचो स्वभाव पद करता आनी आमी ताचे सारकीं जाता. हो जावन आसा तिसरो भाग. चवथ्या भागांत पुढचो आमी आतां घेवंक ना आनी घेवचें ना. चवथ्या भागांत मागीर आमी कितें म्हणून अणभवलां ह्या मागण्यांतल्यान, आमी अदीक जेजू सरशीं आयल्या वो ताचे सरशीं पयस गेल्या. पयस वेची ना, पूण पयस केन्ना वयतले आमी, आमची सगळीं चिंतना भावना तर ताका दिना जाल्यार मागीर आमी आपल्यापणांत रावत तर आमी ताचे सरशिल्लीं पयस वतले. आमकां आमचें जिवीत बदलूंक नाका. आतां आमकां खूब पाटी माय पाय सांगतात, दुसरी सांगतात कितें ना कितें, तें आमी पत्करिना, आमी रोखडेंच नाकारता. हाका लागून ताणें कितें सांगलां ताका आमी हाजीर जावंक जाय. तें म्हाका पडटा, म्हजो स्वभाव कसो आसा, ताणें म्हाका थोडें एनालिसीस दिलेलें आसा. तें खरें की खोटें, कित्याक लागून आनी कर्तुबांगेनी ताणें कशी ती अणभवलेली आसा ताका लागून ती म्हाका सल्लो दितात. तें आमी पळोवंक लागतलें. तर जेजू सोबें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक घडोवन येवच्याक हे भाशेन आमी करूंक जाय. सगळीं जाणां आतां आमच्या आतांची ताळटां अशीं दवरया. कित्याक अशीं दवरलीं की ना, ह्या ताळटांनी शक्ती पळय आसा ती आमकां पेकोवणी हाडटा कुडीक, मनाक, आत्म्याक. आनी जेजूक आमी एकवटून आसा म्हणटच तो ती पेकोवणी हाडटा आमकां आनी समन्वय घडोवन हाडटा कुडीचो, मनाचो, आत्म्याचो. हे भाशेन आमच्यान ह्या मागण्यांत भाग घेवंक जाता. सगळीं जाणां हे भाशेन आमचे हात दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया आनी दोळे बंद करया. सुस्काराक आमी हाजीर जावया. सगलो गोत आमी सुस्कार घेत आसा. आमची कूड सगलो गोत सुस्कारान भरोन येता आनी सुस्कार आमी भायर सोडटा आनी तातूंतल्यान सगळें आमचे भितर हातूंतलें भायर सोदता. हे परी आमकां साऊद भलायकी मेळटा. सुस्कार घेता तेन्ना पांयांची बोटां आसात थिजोतान तकले मेरेन आमी सुस्कारान भरोन येता. म्हणटच कितें जाता, कुडींत, मनांत, आत्म्यांत जें आसा, जावं चिंतना बरी वायट पोचणी कितेंय जावं दी, जावं भावना, जावं चाल, जावं चिंतप, जावं आठवणी, हे सगळे जेजू सोबें ओफेता. ते सगळे ताच्या नांवान भायर काडया
आनी हे परी आमचें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत कोरया. ताका आमी तें दिलें म्हणटोच तो तें पत्करता, ताचेर आशिर्वाद घालता आनी तें बरें करून आमकां पोत्तून बऱ्यो वस्तू बऱ्यो करून दिता, वायट आहा त्यो काडटा आनी ताचे जाग्यार आपलें बरेंपण आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत भरून काडटा. हो अणभव आमी घेवया. जेजूक आमी हे परी आजीर जावया. हे कित्याक लागून? तो आमकां सदांच आजीर आसा न्हय. प्रत्येक सुस्कारांत ह्या समुद्रांतले जशें ज्या सोवें आमी जियेता भोंवता आनी आसा तो आमचे भितर येता आनी आमी ताचे भितर सुस्कार सोडटना शिरता. सगळें आमचें जिवीत ताचे सोवें दवरता आनी ह्या समुद्रांतलें ताचें बरेंपण पोत्तून आमी पत्करता कुडींत मनांत ओतम्यान. तो दोन जेजूची पवित्र पुस्तकांतली म्हणण्यो आमी आपणायता. तो सदांच आजीर आसा. तें पयलें जेन्ना मोइजेसान ताका विचारलें हांव आसां तो आसा. तो आसा कसो आनी ताचे सोवें आमी सगळीं जियेता भोंवता आनी आसा. दुसरो तो आमकां म्हणटा म्हजे सोवें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोवें रिगून रावता. प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताचे सोवें रिगून रावया. तो वाडत वचोंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत वचोंक जाय. आनी हें कशें घडटलें? प्रत्येक सुस्कारांत तर आमी सुस्कार भायर सोडटना जेजू जेजू म्हणून करीत, सगळें ताचेर दवरीत जाल्यार खरेपणी सुस्कार घेता तेन्ना आमी जेजूच्या बरेपणान भरोन येतले. आनी सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचेर दवरतले. हो जालो तिसरो भाग. तो वाडत वचोंक जाय, हांव जाल्यार उणो जायत वचोंक जाय. पूण ताका हांव आजीर जाताना सायबीण भाशेन हांव ताचो चाकर म्हणटा सुस्कार भायर सोडटना आनी ताणेन म्हाका आपल्या येवजणे प्रमाणे घडोवन हाडचो म्हणून हांव ताका पत्करून जावं म्हजे सोवें तुच्या उतरा पोरमणे तूं येताय न्हय, तूं म्हाका तुजे सारको घडोवन हाड कित्याक हांव तुजो सांदो.
प्रत्येक सुस्कारान ताका आतां हांव आजीर ये पर्यंत जालो म्हणटोच तो म्हाका कितें म्हणटा. हांव खरेपणी ताका एकवटून आसा खरो, पूण तरी पूण म्हजें आपलेपण उप्रासतलें आनी हांव जेन्ना वावुरतां तेन्ना ताका घोडयेक हांव विसरतां आनी हांव म्हजेच वस्तूंक वावुरतां. पूण आमी जाणो जावया की आमच्यान केन्नाच एकसुरी जिवंक जायना, तो आमचें सगळें सदांच आसा. पूण अशें जालें म्हणटच हांव कितें करता, आमी वावुरतां आनी कश्टावता, अदृश्य आमचेर येता आनी आमी संकश्टान पडटा. तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अज्याच्या बारा खाला आसात ती म्हजीशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. तर म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोभ आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी व्हावूंक कोळू म्हजें अजें. तो हे परी आमकां म्हणटा. तर ताचे म्हणणे प्रमाणे आमचें जिवीत आतां खोलायेन जियेतना सगलीं आमचीं संकश्टां आसात तितलीं ताचे सरशीं दवरया. जावं आमचीं चिंतनां, भावना, चाल, अणभव सगळे सुस्कार भायर सरतना जेजू जेजू म्हणून सगळें भायर काडया आनी आमी पळयात नितळ निर्मळ जातले हांव, ताचे कृपेन बसतले हांव, ताचो मोग आमचें सगळें वाडटलो, ताचें आसप आमचें सगळें वाडटलें आनी ताचो पवित्र आत्मा आमकां प्रेरणा दितलो. अदीक आनी अदीक सगळ्या आमच्या कुडीच्या मनाच्या आत्म्याच्या पावंड्यार जेजूच्या एकवटान जिवंक आनी ताचो सारको आमी भितरल्यान जावंक, वयल्या वयर न्हय पूण खोलायेन. तो सगळीं आमचीं इंतेसांव आत्म्याच्या पावंड्यार, सगळीं आमचीं चिंतनां मनाच्या पावंड्यार आनी सगळ्यो आमच्यो करण्यो त्यो आमच्या कुडीच्या पावंड्यार, ह्यो सगळ्यो जेजू तूं थाऱ्यार हाड. तूं त्यो सारक्यो कर. हांव तुजो सांदो कशे भाशेन तुका एकवटोन जिवंक जाय आनी कसलो म्हणून सांदो हांव तुजो जावंक जाय तें म्हाका कळीत करून म्हजें जिवीत तूं थाऱ्यार हाड. तुजें सगळें बापायचे मोहिमे पासून हांव जियेतलों आनी हेरांची सेवा चाकरी हांव तुजे एकवटान करतलों. हो जावन आसा म्हजो हेतू, हें जावन आसा म्हजीं इंतेसांव, ही जावन आसा म्हजें कृपा जी हांव मागतां पळय ती. तर आतां ताका एकवटोन हे परी पयलो भाग आमचो आतां आमी सोंपयता. जेजूच्या एकवटान आमी खोलायेन आतां हाजीर आसा. तो दुसऱ्या भागांत आयज खेरीतपणी ताच्या जिविताच्या एका प्रसंगाचेर नदर मारया जें आमकां पवित्र पुस्तकान ह्या सेवाधर्मीक काळांत दिलेलें आसा. ताचेर नदर मारून आमी ताचे सारकी त्या प्रमाणे घडोवन येवया. तर कित्याक लागून आमी नदर मारता ताचेर? ताची खोलायेन आमकां समजणी मेळच्याक आनी पवित्र आत्मा आमचें सगळें आसा तो आमकां ती खोलायेन समजणी दितलो. कित्याक लागून? कित्याक ह्या प्रमाणे आमी ताचो पाटलाव करतले हांव. कित्याक लागून पाटलाव करतले? कित्याक आमी ताचो मोग करता देखून. ताच्या मोगान आमी अदीक घडोवन येतले हांव. ताचे सारके आमी अदीक जातले. ताची चाल म्हजी चाल जातली. तर ह्या प्रसंगाक आमी हाजीर जावया.
एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानांत भितर सरलो. आताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका पळयोवन आसले. आताक आज जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, मोदेकोत येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जीव वाटूं येता वो काडूं येता. पूण ते ओगे रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाच्या कुर्डेपणा विशीं खोंती बरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तोरी फारीजेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोदियाच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आड गुडमेळ करूंक लागले. तर ह्या प्रसंगाक आतां आमी आजीर जावया. आमी तातूंत आसा ते भाशेन आतां आमी नियाळ करुया. तर भितरल्यान आमी पळोवया कशे भाशेन तो सोनवारा दिसा देवस्थानांत वता. आताक आर जाल्लो मनीस जर आसा, बाकीचे सगळे आसात, कित्याक की कालूय आमी पळयल्लें कशे भाशेन ताका ना करूंक ते वावुरताले. तर आयज सोनवारा दिसा तो कोत्ता जाल्यार पळयोवन ते आसलेले. तो हें सगळें पारखिता. ताणें आमकां सांगलां तो सोनवाराचो धनी म्हणून, पूण हें ते मानून घेनात. तो तांकां विचारता, बरें करूं येता वायट करूं येता, बरें सुटका दिवं येता की तसोच दवरूं येता. आनी ते ताका कांयच म्हणिनात. तेन्ना तूं तांकां ताचेर मातसो रागान चिडटा. कित्याक ते आपली काळजां घोट करून धारण करून जियेतात म्हणून. तांचेंच घेवन ते बसलेले आसा, आपल्यापणान ते रावलेले आसा. वय सुमूर्ती प्रमाणे ते वागतात खरे, पूण जेजू सुमूर्तिकीन व्हडलो. ताचे उद्देश सगळें दिलेलें आसा. एकाच देवाक म्हणजे ताका बोजूंक जाय, ताचें आमी आयकूंक जाय. तो आतां आमकां आनिकूय सांगता ते पोतकरूंक तयार ना. म्हणून पळयता आमी. आनी तो ताका सांगता आज सोड. ते आतां ताचेर कशे भाशेन ताका नाच करूंक हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर गुडमेळ करतात. हें आतां खोलायेन आमी समजोवच्याक ताचो पवित्र आत्मो मागया.